So we are back with another exciting festival. So the Kapdi family from Ponda invited me on Anant Chaturdashi to experience a unique tradition that they follow. So in my previous stories, you must have read about why Anant Chaturdashi is important. So for those who have missed it, don't worry, I'll cover it here. So, firstly, Anant Chaturdashi is celebrated on the last day of the 10-day long Ganesh festival. So, the next question is why Anant Chaturdashi is celebrated? So, when the Pandavas lost their kingdom to Shakuni and went for banishment, that's the time Lord Krishna tells the Pandavas and their wife Draupadi to observe the Anant Vrat or the Anant fast. Now he says this because they could overcome all the hardships and get their lost kingdom back. Thus, Anant Chaturdashi is celebrated to overcome all the hardships of our lives. So wait till the end of the video to know about the Shalikram that the Kapdi family members worship. आमचे कापडी शेणवी कापडी कुटुंबी हे आमचे पुरातन कुटुंब आमी पयलीं लुटले आसताले जर बाटाबाटी जाली तेन्ना आमी हांगा फोंडे पावले आनी हांगासर आमी आमचे मूळ आमचे भाटांत आमी घर बांदून हांगा रावली जेन्ना आमचे हे पुर्वज सांगतात की हांगा गेल्ले तीर्थाटना गेल्ले थंय ताका तो शालिग्राम मेळ्ळो आनी ताजें आमी पुरोहिताक विचारलें तर बाबा हांव कितें करपी ताणें सांगलें तुमी तो पुजेक लाया म्हणून सो भक्तिभावान आमी कापडी कुटुंबियान तो पुजे लायलो आनी पुजे करता प्रत्येक दिसा ताजी पुजा जाता सगळे ताजी प्रत्येक दिसा आमी आतां बर्थ दवरला फॅमिली सो ताजी ती पुजा करतात आतां ताजे जेन्ना शालिग्राम म्हणटा अनंत शालिग्राम तो आमचो सो आमचो ताजो सगळ्यांत मोठो दीस म्हणजे आज अनंत चतुर्दशी आतां अनंत चतुर्दशी म्हणटकूच हो मोठो उत्सव म्हणजे आमचे जशें लग्न कार्य आसता तशें सगळे आमचे कुटुंबीय खंय बॉम्बे आसूं खंय सगळे कानाकोपऱ्यात ते हांगा येता आनी आमी ताजी मनोभाव सेवा करतात आतां तातूंत भितर आमी ती आमचो ब्रह्मपेठ आसा हांगा आमचो खरो आमकां अजुनूय आसा की हांगा आमचे भितर हांगा ब्रह्म वास्तव करतात म्हणून आनी ताजी प्रतिकृती म्हणजे ती सो तेन्ना ते आमी ताजे सकाळीं आमी येतात ताजे त्या दिसा आमचे सगळे देवकृत्य आसात ती म्हणजे हाजी गंगा पुजन मागीर महाआरती महापुजन मागीर अन्नसंतर्पण अशें करून रातचें तशेंच भजन जाता पुराण जाता आनी गांवचे लोक येवन थंय हाचे आरती करतात घुमट आरती जाता आनी अशें करून आनी मागीर उत्तरपूज जाता जी दुसरे दिसा पडटा 12 नंतर दुसरे दिसा करची पडटा अनंत चतुर्दशी आनी चतुर्दशी दुसरे दिसा पडटा 12 नंतर आमची पुजा आनी मागीर ताजे अनंत चतुर्दशी जाता हाची आमच्या उत्तरपुजा जाता आनी त्या उत्तरपुजेक पायस निवेद्यम समर्पण करचें पडटा आतां हाजो विश्वास आमचे हाजो इतले लोकांक आसा की मनोभावी खूब लोक हांगा येतात आनी मुख्य म्हणजे एक आमचे लोकांचे सामकें ताजेर देवाचेर विश्वास आसा की ज्या जोडप्यांक मूळ भावी कांय जायना ते हांगा नवस करतात आनी तांकां प्रचिती आयिल्ली आसता की 2-3 वर्सां तांकां भुरगीं जातात आनी ते भुरगे मागीर ते हांगा येवन देवा भेटी येता आनी ती प्रचिती नवस फेडप म्हणजे आमी ते पाळणो करून तातूंत ताका माटोळेक बांदतात माटोळी बांदतात आनी देवा कडेन आमी मागतात ते भट मामा कडल्यान की ताजें सगळें आरोग्य आयुश्य ताका बरें मेळचें अशें करून सगळे आमचे वर्सान वर्स अनंत चतुर्थी सगळे लोक एक जावन आमी ताजें सगळे जे जे पळय कितें आसा तितलें आमी काय करून आमी सगळे आमी हे अनंत चतुर्थी येतांग रिती आमी पार पडटात आनी ताजे तशेंच सगळे लोक हांगा येवन मनोभावीन ताजी सेवा करतात आनी तीर्थ प्रसाद घेवन महाप्रसाद घेवन आपआपल्या घरा वतात